कितले दोन रजिस्टर झाले? 20,000 आमच्या इकडे ऍप्लिकेशन आयला रजिस्टर म्हणजे फॉर्मेट आसा हे कार्ड आसा ती साधारण 10,000च्या घरान केल्ली आता प्रत्येकाक कार्डा दितले तुम्ही? दितली कार्ड आसा तो दोन ना तशें काय ना तशें काय ना हे सांग पळय. कितें आसा कार्ड आसा तो दोन कितें आहा हे एक्झॅक्टली कितें पळय तुमकां आमचे कडेन न्ही वर्साच्या वर्सा 500 ते 700 दोन रजिस्टर जाता नवे दोन म्हणटा ते ओके. वर्साच्या वर्सा म्हणजे इमॅजिन करात कितके आसतले जातले रजिस्टर म्हणजे हरशी तुमची प्रथा आशिल्ली की रजिस्टर करपाची? फक्त रिसीट मारपाची रिसीट कितले कितले 2000 एक प्रयत्न केलो तो रजिस्ट्रेशन करपाचे म्हणजे टोटल दोन आमचे कडेन कितके आहा ते आतां हे दोन रजिस्ट्रेशन करपाचे तात्पर्य कितें की आमकांच खबर ना एक्झॅक्टली दोन कितको आसा तो आनी सरकारी यंत्रणेन कोणी जर विचारलें जाल्यार आमकां सांगपाक कळना कितें आसा आमी म्हणटा 500-700 वर्साच्या वर्सा दोन जाता पूण आमचे कडेन स्पेसिफीक फिगर अशें नासता ह्या कारणान आमी हे रजिस्ट्रेशन हातान घेतलेलें. आता कितले जाले टोटल? 20,000. 20,000 फॉर्मां व्हेल्या, 10,000 हाडून दिल्या, 10,000 कार्डां जातली, 10,000 मागीर आतां एकाले हाडून दितले. हय ते मागीर कितें आतां आमी घेवपाचें बंद केलां जात्रा जावनूच मागीर म्हटलें कित्याक आमकां बाकीची खूब कामां आसा न्ही कामां आसता. जात्रेची तयारी करपाक जाय त्या दृश्टीन आमची सगळी कमिटी न्ही बऱ्यापैकी वागुरता सांगपाचें म्हणटा की आमकां खंयचेच वर्सा आमी कमी पडोंक जायना कमिटी आनी सगळें वेवस्थीत सुरळीत जावंक जाय. आनी एक धडो घेतला न्हू आमी कोणाची चूक ते आमी उलयना पूण चूक अनेकांनी म्हटल्या कमिटीचेर घातल्या आनी कितें घातल्या तशें आमी चूक करच्यो परत आमचे कडसून घडूंक येना म्हणून आमची कमिटी पुरेपूर त्या खातीर तयारी करता आनी त्या खातीर आमी तांकां फॉर्मां आसा पळय ती जात्रा जावनूच दी म्हणटा. तुम्ही पळयतात GNH.